असं म्हणतात की मनी कॅन बाय अम्युजमेंट नॉट कल्चर. कल्चरातल्या तुमके कम्युनिटीचो इतिहास कळटा. आमगे गावडेली संस्कृताय वेगळीच. धर्तरी आमची माता. जेन्ना आमकां घरांत पीक पडटा तेन्ना सैमाचे उपकार आटोवपा खातीर आमच्यो बायलो मांडार धालांनी खेळप. आमी मांडार इत्रूच नाचप. म्हणटकीच आमचें सगळें जें संस्कृती आसा, आमचें कल्चर आसा, तें धर्तरेक सैमाक आनी मांडा भोंवतणी रेवाडो घालून आशिल्लें. 1510 साल में जब पोर्तुगीज लोग गोवा में आए, तब से उन्होंने गोवा के कला और संस्कृति को ठुकरा कर अपनी संस्कृति को बढ़ावा देना शुरू किया. 1957 साल में उनको केपे के अम्बावली गांव के कला संस्कृति को बंद करने की कामयाबी मिली. समझ कल्चर तपसन पहले जाए तो जलर आमी कन्वर्ट जाऊची पहली विगले तरीन आशिले पूर्ण कन्वर्ट जालो प्राण काय गीतांत मॉडिफिकेशन करून आमचे कल्चर चालू चुरले. आमची गीतां चालूच उरलीं. पूण दुर्दैवान कांय घटकांनी आमच्या कल्चराचे आमच्या मांडाचेर 1994 साकून फिडिसम स्टार्ट केलें. आनीक आमचे शेकी आमचे 1996-97 आमचे मांड आमचे कल्चर आमची संस्कृताय प्रायपणान नानपयत जाली, बंद पडली. म्हळ्यार अशें करून आमगे फादरान पयलें अशें म्हणलें मांड बंद म्हणून. मागीर तेजेर तें आमगे बंद उरलें, नाल्यार आमगे तें बंद करून नाल्यार चालू उरपाचें. म्हाका जेन्ना दिसून आयलें की आमच्या कल्चरान खंय तरी खूब कितें व्हड गिरेस्तकाय आसा, खूब ज्ञान आसा अशें म्हजे नदरे मुखार आयलें, तेन्ना हांवें 2010 जी कल्चर रिवायव करपा खातीर जी इंस्ट्रुमेंट लागतालीं आमच्या मांडार खंय तरी मोडकी तोडकी आशिल्लीं ती आमी रिवायव करून घेतली. मागीर आमी इत्रुजा 2010 इत्रुजा दिसा आमी सामके आख्खे गांवांत भोंवपाक गेले ढोल तशें घेवन. कांय कडेन आमकां ऑपोजिशन येवपाक लागलें. तरी आसतना आमी त्या वर्साक इत्रुज आमचो 2010 रिवायव केलो. म्हाका कांय गाणी म्हाका याद आशिल्ली भायर जाल्ली, ती सारकी आसा तपासपा खातीर हांवें जे आमचे जाणटे आसात तांकां घरा कडेन केन्ना बसप. उमके कांतार अर्दे कडेन समज कोण म्हणलें जाल्यार तें सगळें कांतार मेळटलें. ह्या खातीर जें कोणाक कळटा तें घरा कसोन आमी तें रिकॉर्डींग करपाचो बरोवपाचो प्रयत्न केलो. कांतार एकठांय केलो उपरांत मागीर आमी गोंयचो मूळ आवाज ह्या पुस्तकांतल्यान आमी पब्लीश केलो. धालो उत्सवांतल्यान आमची जीं काबडां आमी पयलीं न्हेसतालें तीं खंय तरी रिवाय जावपाक लागलीं. आनीक आमी धालो उत्सव आमचो बरे यशस्वी जालो. मागीर आमी देश दर्तरेचेर आमचे क्रिश्चन आदिवासी संघटने मार्फत आमी लोक उत्सव आनी तितून मागीर धालो धर हितून मागीर धर अशे तरेन आमी आमचें जें कल्चर आसा तें रिवाय करपाचो प्रयत्न केलो. खेळपा बरो दिसत आमकां हो खेळ सगळो पयलींचो. लोक पासून म्हणटाय हो पयलीं खेळ आमगे बरो दिसत म्हणटाय. बाकीच्या लोकांनी आमकां खेळटाय म्हणून तुमी तें मांडा वयलें तें बंद पळय तें आतां आमको उजाय केलो गा म्हणून आमकां जायत लोकांनी अशें करून म्हळें. हें आमकां उमेद आमकां जाय हें आमी किल्लो हें मातशें हें किल्लो आमगे नाश समाजाची खाशेलेपण आसता. आनीक संस्कृताय म्हटलेली एक खाशेलेपण दर एक कांतरा हाटल्यान दर एक घडणे आसा, इतिहास आसा. आनीक इतिहास समज जीव उरतलो आनी फुडले समज पिळगे कडेन पावतलो जाल्यार कल्चर संस्कृताय सांबाळप जिवी दवरप एकदम गरजेचें. कल्चर इज वन ऑफ द बेस्ट वेपन टू युनायट. इट इज अ फोर्स ऑफ अ पर्टिक्युलर कम्युनिटी टू मच फॉरवर्ड.